भगवान कृष्णाचे कृपेन निवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्गाचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्याक हालेलुया. जका तू पावस जाल्ले हालेलुया. तो आपणे सांगले बरे जीवन जाला. हालेलुया. आमा पासो देवा लागी माग. हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव ओंकार मरिये. हालेलुया. कित्याक सोमी खरो जीवन जाला. हालेलुया. माग्या ये देवा तुझ्या पुत्र आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावर संसार संतोष माई औंकार मरिये मरी असनाचे जिनी संतोष आमकां लाभ कर म्हणून आम्ही मागता त्यास ख्रिस्त आमच्या सुम्या मरी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या देवा गेल्या भडव्या मुझ्या राखण्या सर्गींच्या दये म्हाका दिलाय तुझे तबेन तुझी मोत सोडाय का राख संभाळ आणि सलय आमेन. श्रेष्ठ भडव्या सा मिंगेली आमच्या जुजात आमकां सांभाळ देवसराच्या खोट्यापणाचेर आणि पासांचेर आडी आमकां दार दी समित्या तांकां फरमान दिवन परतून मागता आणि तू ये सर्गा वयल्या फौजींच्या कुवारा आत्मे विबाडूंक संसारार विस्तारल्या सैताना आणि ताच्या हेरा खोट्या आत्म्या देवाच्या पदवेन यमकडा लुटून घाला आमेन. शासनाचो विषय दितांका समाधान येते विषय दीत आमेन. सत मानता देवा गावनी प्रथम आणि जेजू ख्रिस्ता टिकल्यास पुता आमच्या सम्या पवित्र आत्म्यावर विंगल संभावलो ओंकार मरी लतकातनी कसले का कुसार जडलो तमिलांत कानी केपलो तमिलांत जीवन जलो सर पदवेदार देवच्या बसला दैतान जीवांच्या निमिल्यांची उंचबी करून घेतलो मानता पवित्र कॅथोलिक पवित्र सभे पातकांचे बक्षरे पुढेचे जीवन पण आणि शासनाचे जीवित आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे रास आमकां येव तुझी कुशी जशी सर्गार जाता तशीच या संसारान जाव नमान मरिये कृपेन भरले सुमित येसुवैसा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले सुमित येसुवैसा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. नमान मरिये कृपेन भरले सुमित येसुवैसा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या सगळे ये घडी बोर आमचो माईक अनम्यूट करूया. Let's all unmute our mic for a minute. For a moment, let's all join together. Let's all praise and worship Him. सगळे आम्ही संगता मिळया ते देवाक आम्ही स्तुती करूया ते देवाक आम्ही आराधन करूया. आज त्या देवाक सांगया Lord, we thank you. Abba Father, we thank you. Yet another day you have given to us. नवो दीस तू आमकां दिलाय. Lord, I thank you for protecting me, giving me a good sound sleep. रखलाय वाईट स्वप्न तावन रखलाय वाईट इष्टा कथे तावन रखलाय. आज आळसायेन बरोवन हांवें न्हीद नासल्या परी तुवें म्हाका राखलाय. नंतर आयच्या दिसा तुज्या हजरपणांत ह्या वेळार आसतना
परत तुझं मोग तुवें वळयलाय. परत तुझे अगणित काकूळट ही आमचेर तुवें वळयलाय. Lord, how can we thank you enough? How much ever I praise you, I worship you, I thank you. All the good works I do, all the charity, all my good actions are not enough to praise you, not enough to thank you. कितलेस बरें हांव करूं, हांवचें ना देवा. तुवें मुझेर, तुवें आमचेर वचच्या त्या अगणित काकूळटे मुखार आराधन तुका स्मी, महिमा तुका स्मी. हालेलुया, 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 हालेलुया. Hallelujah, Ria Shira la bara di bara Shira la bara di gira bara di bara Shira la bara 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 bara. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 Thank you, thank you, thank you, thank you, Abba Father. Thank you, thank you, thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. मगचनो गट्ट तळ्यां स्तुती करिया. माइकान म्यूट कर गट्ट तळ्यां स्तुती करिया मगचनो. देवाचे उतर म्हणता Ecclesiastes 3:11. Ecclesiastes 3:11. ताणे सगळे वस्तू तांच्या काळ्या पुरत्यो केल्यात. त्या भायर ताणे तांच्या काळजान अनंत काळाची प्रश्न घाल्या. तरी आरंभातावन शेवटपर्यंत देवान केला ते आटाप मनशान साध्य ना. देवान म्हज्या जिवितान, देवान तुझ्या जिवितान केला ते आमच्यान आटापूंक जायना. ताचे कितले आम्ही स्तुती केल्यारी, कितले आम्ही आराधन केल्यारी पावना. Let us praise and thank him freely. आमचे माईक अनम्यूट करूया. मगाचनो त्या देवान मुजेर आणि तुजेर वतल्या मोगाक आम्ही खर्चे लॉन्चे जावन आसा. देवाक आमी अर्घ दिवया. हालेलुया, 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 हालेलुया. Lord, I bless your name. Lord, I bless your name. Yeah, I bless your holy name. Lord, I bless your holy name. Lord, I bless your holy name. देवा तुझे पवित्र नावाक जाव आराधन, महिमा, स्तुती, वंदन. हालेलुया, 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 हालेलुया. या शेरा ला बरा बरा दी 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 बरा. Hallelujah, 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 hallelujah. Ria, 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 ria. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, thank you, Jesus, thank you, Jesus, Jesus, thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, thank you, thank you, Jesus. Let's all keep our hands on our chest. Let's close our eyes. आमचे दोळे आम्ही तंप्या.
दोन्ही हात आमच्या काळजाचे दौऱ्या. शांत राहून त्या सम्याचा अनुभव कमी करूया. Jesus. Jesus. बारूक 5:9 देव आपल्या महिमेच्या उजवाडांत ताचे तावन येता ते काकुळतीन आणि नितीन इस्रायलाक संतोषान चलून वरतलो. ताचे तावन येता त्या काकुळतीन आणि नितीन इस्रायलाक तो चलून वरतलो. या बुधवाराच्या दिसा ताचे तावन येता त्या काकुळतीन आणि नितीन आमकां चलून व्हरता. ताचे तावन येता. मनशा तावन नाही, खंयच्याय वस्तून तावन नाही, दौलत तावन नाही, आमकां चलोवन व्हरता ती एक सकत आसा. ती एक सकत आसा. तो जावन आसा देव. तो जावन आसा आमचो सर्गीचो बाप. आमकां चलोवन व्हरता. आम्ही त्या देवाच्या हातांत आम्ही आसा. सिराक 33:13 मनीस आपल्या रचणाऱ्याच्या हातांत कुंभाराच्या हातांतले मातये परी. होय, हांव आणि तू त्या देवाच्या हातांत एक कुंभाराच्या हातांत आसले मातये परी. आमकां कळीत ना आज सांजेर आमी खंय आसतले. जावं पुरो आमी सबार प्लान केल्यान, पूण आमकां कळीत ना सांजेर आमी खंय आसतले. आमी कितें करता आसतले. आमची परिस्थिती कशी आसतली. पूण त्या देवाक कळीत आसा. Psalm 139:16b सगळे म्हजे दीस तुझ्या पुस्तकान बरोवन आसले. तांचो आरंभ जावचे आदींच निर्धारीत केल्ले. आज या बुधवाराच्या दिसा तुवें या मागण्या जमतेक या मॉर्निंग मन्नाच्या या मागण्याक जॉईन जावच्या आदींच या बुकान पुरा आसा. आनी ही मागण्या जमत डिझायन केल्या. ताणे या जमतीक आकार दिला. तो सर्व जाणार. Psalm 139:4 तुझे जिबेर एक उतर आसच्या पयलेंच तो तें जाणा. हांवें एक उतर उलोवच्या पयलेंच ताका तें कळीत आसा. त्या देवाक आमी देवया अर्गा. त्या देवाच्या हातांत आमचे जिवी समर्पण दिवया. Psalm 91:15 हांवें उलो मारतनाच तो म्हाका जाप दितलो देव. या बुधवाराच्या दिसा आमी
Taka ulo Maria. Taka ulo Maria. Romans 10:13. सर्वेश्वराचे नाव उलो मारतलो हर एकलो सडवण चढतलो. पवित्र पुस्तक सांगता त्याप्रमाणे सर्वेश्वराचे नाव उलो मारता तो हर एकलो सडवण चढतलो. Acts 2:21 सौम्याचे नाव उलो मारतला हर एकल्याक सडवण लागतले. आमच्या माईक अनम्यूट करूया. 1 मिनिट मगाच्या 1 मिनिट घट्ट तळ्यान त्या जेजूचे नाव उलो मारिया. ताचे नाव उलो मारतल्या हर एकल्याक सडवण मेळटा. देवाचे उतर सांगता या लयनीर कितले जण देवाचे ताचे नाव उलो मारतात त्या हर एकल्याक सडवण मेळटा. देवाचे उतर देवाची बसवणी पवित्र आत्म्या मुखांतर दिल्ली बसवणी ताचे नाव उलो मारतलो हर एकलो सडवण जाऊन घेता सुटका जाऊन घेता. एकल्याक नाही दोघांक नाही हर एकल्याक या लयनीर 150 जण जॉईन जाला. 150 जणांक जेजू सुटकाला पैताच्या दिसा सांगता म्हणून परत एक घडी बर घट्ट तळान जेजू जेजू म्हणून पव्या. जेजू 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 जेजूच्या नावात गोड करचे सकत असा. जेजूचे नाव उलो मारता मारता तुझ्या आंतरिक घाई गोड जातात. जेजूचे नाव उलो मारताना तुझ्या कोडेर असले पिढा तुका सोडण्याचा. जेजू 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 तुझ्या जीवितात असले फायनान्शियल प्रॉब्लेम सॉल्व्ह जाऊन तुझे फायनान्शियली तुझे आशीर्वाद देवता. जेजू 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 कोणाक पाठीच्या एका साईडीन तोपल्या जाता. जेजूचे नाव उलो मारताना जतीक दुःख ती तोपल्या जाऊचे तुका सोडून वेतेसा. जेजू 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 तुझ्या भुरग्याक जेजूच्या हातात समर्पण दे. तुझे भुरगे सिक्कत जा जेजूच्या हातात समर्पण दे. जेजू तुका स्पर्श करता. जेजू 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 थँक यू जीसस. जेजू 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 थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. थँक यू जीसस. जेजू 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 जीसस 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 जीसस. सांगता म्हणून उत्तर 3 पटी घट्ट तलान क्लेम करूया. Psalm 67:1 देव आमची दया करून आणि आमका आशीर्वाद देव आपल्या मुखाचो प्रकाश आमचेर फडको. Psalm 67:1 देव आमची दया करू आणि आमका आशीर्वाद देव आपल्या मुखावरचो प्रकाश आमचेर फडको. Psalm 67:1 देव आमची दया करू आणि आमका आशीर्वाद देव आपल्या मुखावरचो प्रकाश आमचेर फडको. नमान कृपेन भरले समुद्र सुवास स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाची आमच्या भुरग्यां सोम्याच्या दान समर्पण देऊन माग्या. आमच्या भुरग्यांचेर आशीर्वाद देवाच्या बसत आमचे दोन्ही हात वयर उपार्या विशेष सरण माग्या. इतली भुरगी ललानशे भुरगी यात्यान जन्मले भुरगी हे 1 महिन्यान जन्मले भुरगी जावं पुरो ICU आसात इन्क्युबेटर आसात NICU आसात. सुम्याचे स्पर्श त्या भुरग्यांक मेळून दी. एक भुरगे 2 दिसा पयले जल्मले प्रीमॅच्युअर भुरगे केवळ 1.690 ताचे वेट. हॉस्पिटलात आसा. मगाचे त्या भुरग्या पासून मागया सोम्याचे स्पर्श त्या भुरग्यांचे देवान येऊन दी. सोम्याचे स्पर्श त्या भुरग्याचे देवान येऊन दी.
जेरमाया 1:5 आवेच्या गर्भात त्या भुरग्याक त्या देवान घालचे आदीस त्या देवान त्या भुरग्याक अभिषेक केला, आशीर्वादित केला. आम्ही क्लेम करूया ते भुरगे सारखे कम्प्लिटली बरे जावन रिकवर जावन वेंगीच्या वेगीं घरा पावचे पासून आमची भुरगीं कन्फ्युजन आसात तांच्या फुडारापासून टेन्शन आसात सोम्याच्या त्या समर्पण दिव्या वायट हॅबिटान संपटल्या भुरग्यांक सोम्याच्या त्या समर्पण दिव्या कितले भुरगे सीख आसात अलर्जी इन्फेक्शन डॉक्टर लागीं वखद केला कितेंच फायदो जावना Psalm 107:20 आपले उतर धाडून ताणे तांकां बरी केली आणि तांचो जीव नासांतलो ताणे निवारलो. कितल्या जणांची एलर्जी गुण जातात ना इचिंग या रॅशेस ऑइली स्किन ड्राय स्किन आयझाया 53:5 त्याच्या घायावर बी कम्प्लिटली गुण जावन दित ते भुरगीं तांच्या फुडारान तांकां मुखार वचूंक जायना तांकां कामाक वचूंक जायना कामाक गेल्ली पाटी येते आसात सोम्याचे स्पर्श तांकां मेळों दी सोम्याचे स्पर्श तांकां मेळों दी सोम्याचे स्पर्श आमच्या भुरग्यांक अनॉयंट जावन दी आमची भुरगीं आमच्या जाग्यार आसात या घडये ऍट दिस मोमेंट या घडये जावंक पुरो आमची भुरगीं बेटर आसात जावंक पुरो आमची भुरगीं काही कामाक गेल्यात वाटेर आसात wherever they may be सोम्याचे स्पर्श या घडये तुम्ही आवय बापायनी मागताना तांकां मेळटा 100% त्या भुरग्यांक मेळटा तुमची भुरगीं सलवणी देखना they will not lose कित्याक तुम्ही तांचे पासून मागते आसात मागण्याची आवय बापय तुम्ही देव तुमकां निराश करिना आवय बापयानो सदांच तुमच्या भुरग्यांपासून मागात आनी पवित्रत्वान भरच्यापासून let them be filled with the Holy Spirit. सांगाता मिळून येवता 3 पटी क्लेम करूया. Leviticus 26:9 हांव तुमचे मुजी कृपा दिश्ट करतलो हांव तुमकां फळावरीत करतलो तुमची संतत वाडयतलो आणि हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो तीच सांबाळतलो. Leviticus 26:9 हांव तुमचे मुजी कृपा दिश्ट करतलो हांव तुमकां फळावरीत करतलो तुमची संतत वाडयतलो आणि हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो तीच सांबाळतलो. Leviticus 26:9 हांव तुमचे मुजी कृपाळ दिश्ट करतलो हांव तुमकां फळावरीत करतलो तुमची संतत वाडयतलो आणि हांवें तुमचे कडेन केल्लो सल्लो सांबाळतलो. पेन भरले समिती सुमे आसा स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भगवंती देवाच्या मायेन भक्त्यां खातीर नितिकाराच्या मनांच्याकडे आमेन. माग्या आज एका शर्क्याचे मेडिकल आसा सोम्याच्या त्या समर्पण दिव्या कितले जाणा आज इंटरव्ह्यूक वते आसात काम गेला आज खंयचे ऑफिसाक फर्स्ट टाइम बिझनेस फर्स्ट दीस जावंक पुरो आज खंयचे ऑफिशियल काम करूंक वते आसात या खंयचे गव्हर्नमेंटाचे काम करूंक वते आसात खंयचे डॉक्युमेंट्स समस्या आसा समा करूंक वते आसात सोम्याच्या तान बटन दिव्या कोण आज पयणार वेचे आसात हरी एकल्या सोम्याच्या तान बटन दिव्या कितले जाणांची आज इंटरव्ह्यू आसा कितले जाणांचे IELTS OAT NET एनक्लेफ्स एग्जामाक प्रिपेअर करना आसात टेस्ट डेट फिक्स जाल्या भिरांतीन आसात सगळे भे जेजूचे कुर्सा म्हणा वचून पडले कितले जाणा कामाचे समस्ये विजाचे समस्ये फायनान्शियल प्रॉब्लेम वर्ष घोळले पैसे उरणात लॉस व्यते आसात पैसे काही व्यते आसात कळीत ना सोम्याच्या समर्पण दिव्या
सांगाता म्हणून उतर 3 पटी क्लेम करूया. जोशुआ 1:9 हांवें तुका फरमायला Joshua न्ही 1:9 हांवें तुका रड आनी फर्मायला राव न्ही रड भियेनाका आनी आनी राव भियेसाणी भियेनाका नाका भियेसाणी कित्याक नाका सर्वेस्पर कित्याक तुजो देव तुजो देव खंय गेल्यार खंय तुजे गेल्यार सगळें तुजे आसतलो. सगळें आसतलो. जोशुआ 1:9 Joshua हांवें तुका 1:9 फरमायला हांवें न्ही तुका फर्मायला रड आनी न्ही स्थिर राव रड आनी भियेनाका स्थिर आनी राव धिरसाणी नाका भियेनाका आनी कित्याक धिरसाणी नाका सर्वेस्पर तुजो कित्याक देव तूं सर्वेस्पर खंय तुजो गेल्यार देव तूं खंय तुजे गेल्यार सगळें तुजे आसतलो. सगळें आसतलो. जोशुआ 1:9 Joshua हांवें 1:9 तुका हांवें फरमायला तुका न्ही फर्मायला न्ही रड आनी स्थिर राव भियेनाका आनी धिरसाणी नाका धिरसाणी कित्याक नाका सर्वेस्पर तुजो देव तूं सर्वेस्पर तुजो खंय देव गेल्यार तूं खंय गेल्यार तुजे सगळें आसतलो. हनुमान मध्ये कृपेन भरले सुमध्य सुवासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भाग्यवंते मरे देवाची माया अनुभव्यांका देवने आमच्याकडे आमेन. सगळ्या पिढ्याचा समस्या समर्पण दिव्या टीबी ब्लड प्रेशर कॅन्सर डायबिटीस पाठीच्या कणाचे पेंटाचे दुःख लिव्हरचे प्रॉब्लेम किडनीचे प्रॉब्लेम पायां सुजायला स्वेलिंगचा इन्फेक्शन झाला सगळे समस्या तन बेटन दिव्या मागिया. क्रॉनिक इन्फेक्शन वर्षा असली पिढा हेरिडिटरी सिकनेस समस्या तन बेटन दिव्या. केस सडतात उडा सुरणा डोळ्यांच्या समस्ये गाल ब्लॅडर स्टोन एक भाऊ गाल ब्लॅडर स्टोन सफर करते समस्या बेटन दिव्या. L4 L5 L6 कंप्रेशन आणि गॅप pancreas issues समस्या बेटन दिव्या. सगळं पिढ्या समस्या बेटन दिव्या. कोण एक बहीण रॅट फिवर म्हणून सस्पेक्ट केला समस्या बेटन दिव्या माग्या. समस्या स्पर्श तांकां मेळोन दी हर एक तरेचे वैरस समस्या बेटन दिव्या. सांगाता मेळोन उतर 3 पटी गट्ट करून क्लेम करूया. Psalm 107:20 आपले उतर दट्टून ताणे तांकां बरी केली तो जीवनासांतलो ताणे निवारलो. 107:20 आपले उतर दाडून ताणे तांकां बरी केली तो जीवनासांतलो ताणे निवारलो. 107:20 आपले उतर दाडून ताणे तांकां बरी केली जीवनासांतलो ताणे निवारलो. मान मरिये कृपेन भरले सुमध्य सुवासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. देवाची माया आणि पक्क्यांका देवने ते कराता आमच्या कडे आमेन. आज विशेष समर्पण दिव्या कितले जण सवयाच्या पथकांच्या गुलामपणात असतात. बिंगड तराचे असकत काय स्वराचे गुलामपण सिगरेटचे गुलामपण मूवीजचे गुलाम सोशल मीडिया टिकटॉक ऍडिक्ट झाला. मोबाईलचे ऍडिक्शन गेम्सचे ऍडिक्शन वाईट उतरा पॉझिटिव्ह उतरा बरें चिंतूंक जायना बरें पळोवंक जायना समस्या बटन दिव्या. हर एक तराचे असकत काय सम्याचे हातान समर्पण दिव्या. Psalm 143:7 आपले उतर पापसल्ली काळजां तो बरे करता आणि तांचे गाय तो बांधता. पापसल्ली काळजां तो बरे करता तांचे गाय तो बांधता. आज पापसल्ली काळजां स्पर्श जावन दीत गुण जावन दीत पापसल्ली काळजां गुण जावन दीत कम्प्लिटली गुण जावन दीत. हर एक आंतरिक गाय गुण जावन दीत जेजूच्या नावान जेजूचे गुण करचो हात त्या जाग्यार तो दवरून दी जेजूच्या नावान मागया. जेजूच्या नावान मागया. सुम्या आज आपड म्हाका सुम्या म्हणजे पापसल्ले काळीस सुम्या स्पर्श कर सुम्या गुण कर सुम्या गुण कर सुम्या गुण कर सुम्या. आग कंट्रोल करूंक जायना. व्हेरी सेन्सिटिव्ह हर एक
सेन्सिटिव्ह, यू आर व्हेरी सेन्सिटिव्ह. जर तुका हर एक लहानशी संगती तू टाईट धरून घेताय, तुका सोसूंक जायना, तर समस्ये मुकल्या व्यक्तीलाही नाही, तुझे थंय आसात, तुझे थंय आसात. त्या देखून तुवें सुम्या मुखार बसो जाय आनी तुवें मागा जाय. तो एरिया जेजूच्या हातान समर्पण दी आनी माग, जेजू ह्या एरियांत हांव अस्कत आसा, जेजू ये तूं म्हज्या काळजान, जेजू ये तूं म्हज्या काळजान, जेजू ह्यो एरिया कंप्लीटली गोवन कर, स्पर्श कर जेजू, स्पर्श कर जेजू, स्पर्श कर जेजू. सांगा त्या म्हणून उतर 3 पटी क्लेम करूया. साम 142:7 बंदखणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. साम 142:7 बंदखणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. साम 142:7 बंदखणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. नमान मरिये कृपेन भरले, सुमध्य सुवाय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. या वेळेच्या कणात जाता जाल्यार आमी दिंबेर पडया, दोनी हात वयर उबारया. कितल्या जाणां भुरग्यांनी एग्जाम दिल्या, तांचे रिजल्ट आयला, थोड्यांनी रिइव्हॅल्युएशनाक गेला, तांचे पासून मागया. तशेंच कितले जाणां बोर्ड एग्जाम जाल्या, कितले जाणां ह्या वर्सा, कितले जाणां ह्या वर्सा जावं पुरो 10th 12th वेते आसात, फायनल इयर बोर्ड एग्जाम आसा ह्या वर्सा. आतां जावनूच तांकां एक तर भिरांत खावची न्ही, सुम्याच्या त्या भेटान दिवया. कितल्या भुरग्यांक हुशार आसले भुरगे आज शिकले उडासा कळना, मतीं तसो ना, अस्कत जाल्यार शिकपान भुरगे. कितले जाणां आनीक अस्कत आसात, थोडे सब्जेक्ट तांकां कळोंकूच कळना, समजना, सुम्याच्या तान भेटोन दिवया. तशेंच दोनी हात आमच्या वयर उबारया. मागे कितले जाणां आमच्या मागोंक सांगला, आमच्या मागण्याची गरज आसा, आमची सगळी मागण्या समोर सुम्याच्या थंय समर्पण दिवया. ह्या मागण्या मध्ये सगळ्यो गरजो सुम्याच्या थंय समर्पण दिवया. कितल्या जाणां आज बर्थडे एनिव्हर्सरी सेलिब्रेट करता आसा, तांचे पासून मागया. तशेंच मागया म्हज्या बाप्पा पासून, आनीक हॉस्पिटलांत आसा फादर मुल्लर आसा, विशेश सुमी ताका स्पर्श करून दी सगळे गरजा. कितले जाणां आज डॉक्टरान सांगला जायना म्हणून, होप सांगला जावंक पुरो, तांकांय सुम्याच्या थंय भेटोन दिवया. सांगा त्या म्हणून उतर 3 पटी घट्ट जावन क्लेम करया. विजडम 7:7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी, हांवें विनंती केली आनी तन्मयाचो आत्मा म्हजेशी आयलो. विजडम 7:7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी, हांवें विनंती केली आनी तन्मयाचो आत्मा विजडम 7:7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी, हांवें विनंती केली आनी तन्मयाचो आत्मा म्हजेशी आयलो. कृपेन भरले, सुमध्य सुवाय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. लिली फुर्टाडो, प्रिसिला de Souza, Cyril Fernandes, Silvia Sajid, Sarita Pardas, Julian Mascarenas. Hallelujah, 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 hallelujah. सुभाष जरा चिंता असत, ब्रदर खैन ताव नाव उलो मरते समोर कितले जणांनी तुमचे तुम्ही किती कमेंट केल्यानंतर या लाईव्ह चॅट तुमचे नाव घाला जाऊन पुरो त्या नावाखाली विशेष मागता तुमचे नाव घालून कोणा तुमच्या कुटुंबाच्या कोणापासून मागून कसा त्यांचे नाव घाला. आम्ही तुमचे नाव उलमान मागताना विश्वास करा, सोम्याचे स्पर्श खंडित तुमका मिळता. हालेलुया, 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 हालेलुया. अनिता शांती देसा, हालेलुया, हालेलुया. जेसिंता बॅप्टिस्ट,
Lily Furtado, Anarita Coutinho, Shalini de Souza, hallelujah, Laurencia Fernandez, Priscilla de Souza, Wilson Martis, Leona Fernandez, Leonor Fernandez, hallelujah, hallelujah, Kavita de Souza, hallelujah, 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 Dinesh, ವಿಶೇಷ ಸಮೇತದ ಸಮರ್ಪಯ ಮೇರಿ ಅರಾನ್ನ Lorenzo Fernandez, hallelujah, hallelujah, Rita Dalmeida, Greta, hallelujah, Fiona Alfonso, Resina Butello, Lenny Vegas, Lavita, Javita, hallelujah, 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 Hilda, Joyce, Michael, Lucita, Agnello, Ruth, Reese, Pratista, Arun, Vaz, Clara, Alban, Carol, Carlita, Daryl, Geeta, Aaron, Greta, De Souza, Jacinta, Andy, Jane, Anora, Benedicta, Genesia, Giselle, Cinderella, James, hallelujah, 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 Juliet, Nishma, hallelujah, hallelujah, Juliet, Stephanie, Jason, Stephen, Lance, Lanit, Anita, Ashley, Lina, Melvin, Cheryl, Sonar, Teresa, Lena was Lena, Martis, hallelujah, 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 Lina D'Souza, Lidwin, Valerian, Sonal, Audlin, Henry, Margaret, Riston, Milburn, Maria Ferrao, Mary D'Souza, Pradeep, Praveen, John, Rita, Sebastian, John, Denzel, Roshni, Cyril, Lassie, Sharon, hallelujah, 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 Sylvia, Sansia, Aaron, Austin, Victor, Vinuta, Vita, Vranda, Rocky, Renvik, Jerry, Rina, Arun, Teresa, Kashmir, Travis, Mohammed Bappa, समर्पित बाप्पा तुझ्या हातान भेटून दिता बाप्पा विषय साव्य म्हणल्या बाप्पा कंप्लीटली वाईट हॅबिट येतावन वाईट एडिक्शन येतावन कंप्लीटली सुटका मेळचे पसत आणि कितल्याने मागोंक सा कितल्याना प्रेग्नेंट आसात गर्भान असल्या भुरग्यांक तो स्पर्श कर कितल्या भुरग्याच्या देण्या पसत मागून आसात समर्पिता कितल्यानाचे सर्जरी आसा कितल्यानाचे इंटरव्यू आसा देवा हर एकल्यांक तू आपड आशीर्वादाने बोल जेजूच्या नावान मागता बाप्पा आमेन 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 उदास दवर ये बहुदयाळी अवकारी मुरी तुझ्या आश्रयात दवरलो तुझो आधार मागलो तुझी मध्यस्थी सोदलो पुणीक मग म्हणत गेल्लो म्हण हिंसा ऐकूंक ना नेपथ्याने धैर्य काढून घेऊन तुझ्याकडे येता हे अवकारी मुझे माये पात्याने कधीच तुझे मुखार रावता मनीसल्या देवपुताचे माये मुझे मागणी तिरस्कार करी नका तुझे काकुळते मुझे मागणी ऐक आणि हांव मागता ते म्हाका दी आमेन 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 नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुबह आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भगवंती मरिये देवाची विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आधी तसं आता आणि सदा बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन प्रेज द लॉर्ड मगाच्यानो कितल्या जणांची तुमकां पिटिशन घालूंक आसात तुम पिटिशनां धाडूंक आसात तुमची पिटिशनां 9900332411 या नंबराचेर धाडिया तुमची टेस्टमनी कितल्या जणांक सुम्याना पडला बरे पडला पयला मगाच्यानो ती टेस्टमनी सुम्याच्या महिमे खातीर तुम्ही धाडिया त्याच नंबरार 9900332411 तसेच आज बुधवार आज सगळी रात आमचे टीम सगळी रात बसून एकली चैन इंटरसेशन करून मागतात मोगाच्यानो तुमची पिटिशनां तुम्ही धाडिया तितले मात नाही एक अर्ध घंटो तुमचो टाइम दिया राती एक अर्ध घंटो सॅक्रिफाइस करून मागा पळया देव तुमच्या जिवितान आशीर्वादावेर आशीर्वाद देवयता अर्ध घंटो तुम्ही नंबर तुमचे नाव धाडा आणि कितल्या वरान तुमकां बसयेत अर्ध घंटो बसा त्याच नंबराचेर तुम्ही धाडा तुमचे नाव आणि कितल्या वेळा तुम्ही बसतात आणि त्या वेळार तुम्ही तुमच्याच घरा बसा आणि त्या वेळा बसून तुम्ही मागा एका इंटेन्शना पासून संसाराच्या कितले जण बिंगड समस्या असतात त्यांच्या पासून मागा तितलेच नाही हर एका दिसा सांजे आमचे इंटरसेशन आसा झूमाचेर 7:30 تا 8:30 कुवेटचो टाइम इंडियाचो टाइम 10 تا 11 वरां दुबयचो टाइम 8:30 تا 9:30 इंडियाचो टाइम राती 10 वरां تا 11 वरां एक घंटो तुम्ही अर्ध घंटो बसा आणि मागया देव तुमकां हर एक लायसो दीस आशीर्वादांनी बेसावानी आणि कृपेन बरो दी प्रेज द लॉर्ड गॉड ब्लेस यू
Praise the Lord. God Praise bless the you, Lord, brother. Thank you, brother. brother.